भितर ह्या प्रेस कॉन्फरन्सात आसात आमचे मोरपिल्ला प्रिमियर लिगाचे चेअरमॅन अर्जुन वेळीप, तसेच बाकीचे आदी तुळशीदास, काटू श्रीकांत हेही ह्या प्रेस कॉन्फरन्स हजर आसात। आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आमची व्हॉलीबॉल लीग अनाउन्स करपा खातीर घेतली आसा। आमी लास्ट ही आमची सेकंड ही मोरपिल्ला प्रिमियर लिगाची ही सेकंड एडिशन आसा आनी आमचो ही लीग 21, 22 आनी 23 फेब्रुवारी 2025 ह्या डेटीर करपाची ठरयला। हांव मागता आमच्या मोरपिल्ला प्रिमियर लिगाचे चेअरमॅन बाब अर्जुन वेळीप हेचे कडेन तेणी ह्या लिगाची सविस्तर म्हायती दिवची। आम्ही ह्या वर्साक थारायला की मॅक्स अँड मॅक्स 16 टिमी जे ओनर आसा 16 टिमी घेवपाच्यो। फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व जो कोण पयले रेजिस्टर करतलो आपल्याक टीम जाय म्हण त्याच्या खातीर प्राधान्य दिल्ले वतले। आनी खास गेल्ले वर्साक ज्या टिमी जे ओनरान आमचे कडेन ओनरशीप घेतली तांकां प्रायोरिटीचेर तेंचे खातीर प्रायोरिटीचेर दवरले वतले। तशेंच जनरल कॅटेगरीन आमी मॅक्स अँड मॅक्स 6 टिमीचो हे दवरला की 6 टिमी आमी ह्या टुर्नामेंटा खातीर खेळयतले। एसटी खातीर जे प्रायज आसतले फर्स्ट प्रायज ते 1,11,111 रुपया, सेकंड प्रायज आसतले 77,777 रुपया आनीक थर्ड प्लेस आसतली 33,333 रुपया। कारण हांगा प्रायज मातशें चड दवरला कारण हांगा जे टिमी पार्टिसिपेट जावपाचे तो व्हॅल्यूम चड आसा। 16 टिमी हांगा पार्टिसिपेट करता। आनीक जे जनरल कॅटेगरी आसा थंय फक्त 6 टिमीचे आमी, कित्याक आमकां चड हो पयलोच फावटी आमी ऑर्गनायज केल्ले कारणान आमकां चड एक्सपिरियन्स ना। गेल्या त्या वर्साक आमी फक्त एसटी केल्लो आनी थंय आमकां कशें मॅनेज करप हेचेर आमी सविस्तर स्टडी केला। ह्या वर्साक आमी जनरल कॅटेगरी एड करता आनीक भले नेक्स्ट वर्सा खातीर आमी जनरल कॅटेगरी पळय आहा ती वाडूंक शकता। जसो आमकां ह्या वर्साक प्रोत्साहन मेळटलें, जसो आमकां पार्टिसिपेशन जशें जातलें अकॉर्डिंग टू डॅट आमी फुडल्या वर्साक डिसायड करतले। आनी हेजे खातीर फर्स्ट प्रायज जो जावन आसा तो 55,555 आनी रनर्स अप जावन आसा 33,333 रुपया। फाल्यां परवाच्यान ह्या टुर्नामेंटाक ज्या भुरग्याक खेळपाक जाय, प्लेयराक खेळपाक जाय तेणें 200 रुपया फी भरून रेजिस्टर जावचे पडटले। तेजे नंतर हे रेजिस्ट्रेशन जाले नंतर जे ओनर आसात त्या ओनरांनी तेंचे ऑप्शनाक तांकां घेवप आसतलें। 2 प्लेयर आमी मार्क्यू म्हळ्यार तो जो ओनर आसा पळय ऑल गोंयांतले एसटी कॅटेगरी आसा तेणी एसटीचे खंयचेय ऑल गोंयांतले 2 मार्क्यू आपल्या खातीर दवरपाक शकता। सांगे, केपें, काणकोण आनी पार्ट ऑफ कुंकळ्ळी ह्या तालुक्यांतले घेवपाचे बाकीचे प्लेयर आहा ते। आनी 2 प्लेयर जे मार्क्यू प्लेयर आसा ते ताणें ऑल गोवा एसटीचे खंयचेय घेवपाचे। पण जनरल कॅटेगरीक तेज्यान खंयचेय प्लेयर घेवंक जाता। पूण जो प्लेयर जनरल कॅटेगरी खेळटा तो एसटी कॅटेगरीन खेळूंक शकपाक ना, जरी तो एसटी आसलो जाल्यार। आयदर एक, जर तो एसटी खेळटा एसटी टुर्नामेंट कॅटेगरीन, जनरल खेळटा तर तो जनरल कॅटेगरीन खेळपाचो। आनी प्रत्येक मॅचीच्या जो बरो खेळटलो तो बरो प्लेयर आसतलो मॅन ऑफ द मॅच म्हूण काडले वतले आनी ताका 1,000 इंडिव्हिज्युअल प्रायज दिल्ले वतले। तशेंच त्याच बरोबर जो बेस्ट स्मॅशर, बेस्ट लिफ्टर ऑफ द टुर्नामेंट ही प्रायज दिल्ली वतली। प्रत्येक जो प्लेयर हांगा जें ऑप्शन जातलें, जो टिमीक पार्टिसिपेट आसतलो त्या ऑर्गनायझरा कडच्यान आमचे कडच्यान तांकां
बारीकशें मानधन स्मॉल भेट फ्रॉम आमचे ऑर्गनायझरा कडच्यान 300 रुपया ताका दिले वतले. एक टिमीक 12 प्लेयर जे ऑप्शन करून घेतले, प्लस तेचो एक मॅनेजर आनी एक ओनर आसतलो. ह्या वर्साक लास्ट इयर आमकां अशें दिसून आयलें की खुबशे प्लेयरांक जेवणाचो मातसो त्रास जालो, म्हणून आमी ह्या वर्साक बऱ्यापैकी एक तेमकां जेवण दवरपाचें थारायलां. टुर्नामेंट सांजेच्या 4 वरांचेर स्टार्ट जातलो, तो रातचे 11 वरां मेरेन चालू उरतलो. 21 तारखेर इनॉग्रेशन जातलें, 23 तारखेर ताची सांगता जातली फायनल खेळून, आनी तिनूय दिसाक जे रिफ्रेशमेंट आसा प्लेयरा खातीर आनीक जेवणाची सोय प्लेयरा खातीर हे आमी केल्ली आसा. प्रत्येक प्लेयराक ओनरा कडेन कुपन दिले वतले, आनी कुपन ज्या प्लेयराक ज्याचे कडेन कुपन आसा त्या कुपना वयल्यान तेची जेवणाची आनीक रिफ्रेशमेंटाची सोय केली वतली. टुर्नामेंट घडोवपाचें कारण कितें, येदोळे करपाचें, हे 3 दीस हो टुर्नामेंट चलतलो. खऱ्या अर्थान जर टुर्नामेंट आमी घेता की एक फ्रेंडशीप वाडची, आपुलकी एकमेका भितर देवण घेवण जावचें, रिलेशन बिल्ड अप जावचें, हो एक तेजे फाटल्यान मेन हेतू की प्रत्येक भुरग्याक खंय ना खंय तरी आपले भितर फ्रेंडशीप आनी तेजे भितर जे कॉन्फिडन्स, खेळाचे कॉन्फिडन्स लेवल आहा ते वाडचे. आनीक सादारण जे खेळ कोणाक जर एक भुरगो बरो खेळटा आसत आनी तो पॉप्युलर ना जाल्यार ताका एक प्लॅटफॉर्म, ह्या माध्यमांतल्यान एक ताका प्लॅटफॉर्म मेळटले, 4 लोकां कडच्यान ताका शाबासकी मेळटली. नाजाल्यार कितें जाता, खंय त्या भुरग्याक खंय कावंट केल्लो वचना ना, ताका शाबासकी ते पात्र आसून ताका खंय तरी तेच्या फाटीचेर हात दवरलो वचना. अशा भुरग्यां खातीर एक प्रोत्साहन मेळचें, तांकां एक मोटिवेशन जावचें, आनीक प्रत्येक गांवचे खेळाडू एकमेका कडेन फ्रेंडशिपी म्हणजे मित्रत्वान वागचे हे एक उद्देश. आनी एक खेळटा आसतना खंय म्हण जेन्ना खेळांतल्यान किंवा खंयच्या एक्टिविटींतल्यान जेन्ना तो मनीस वळखता तेन्ना खंय ना खंय ओळख आसली किंवा आपले रिलेशन आसतकीर खंयच्याय प्रसंगा वेळाचेर किंवा संकटा वेळाचेर एकमेकाचे देवण घेवण असल्या कारणान त्या प्रसंगा वेळी उबी रावपाक मदत जाता, केन्ना हेल्प करपाक मदत जाता. हो एक तेजो फाटलो हेतू. आतां हो टुर्नामेंट आयोजीत करपाक आमकां जवळ जवळ 15 लाख हेजो एस्टिमेट जावन आसा. आनीक लास्ट टायम आमकां 11 लाख सुमाराचो खर्च जाल्लो. येदो व्हडलें फायनान्शियल पोजिशन बर्डन कशें एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता खरें सामान्य मनशाची येदो व्हड टुर्नामेंटाक पयशे. तर जे म्हाजे वेल विशर्स आसात, जे म्हाजे शुभचिंतक म्हाजे फ्रेंड सर्कल आहा, तांचे कडेन हांवें हो विशय दवरलो लास्ट इयर की अशें म्हाका जे टुर्नामेंट करपाची म्हाजी पयलींसान इच्छा आसा. आनीक काही कारणां अभावी हांव एक 2-4 वर्सां ते करूंक शकलो ना. पण आतां म्हाका म्हाजी इच्छा की प्लॅटफॉर्म करून दिवपाक भुरग्यां खातीर. आनी एका मेन जो चर्चा जाल्ली ह्याही वर्साक तसोच एक आशा दवरता की एक बरो टुर्नामेंट जातलो आनी एक शिस्तबंद डिसिप्लीन वायज नो कॉम्प्रमायज, केन्नाय त्या डिसिप्लीन कडेन कॉम्प्रमायज केले वयचे ना की अशा प्रकारे एक टुर्नामेंट आमी करपाचो चिंतला आनी एक बरो टुर्नामेंट जातलो अशें आशा दवरता. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान की आमच्या मिडिया प्रेसा माध्यमांतल्यान की तुमी आमकां बरो सहकार्य करचो. तुमकां इन्विटेशन त्या दिसाक आसतलें की 3 दिसाचें इन्विटेशन तुमकांय आसतलें आनी तुमी हो टुर्नामेंट आख्खी गोंयभर हेची हे करचो, एडवर्टिजमेंट हेचो करचो, तेणे करून आमकां बऱ्यो टिमी हांगा येवच्यो, बरे खेळ आमकां पळोवपाक मेळटलो. बरी टिमी येयल्यो, बरे जर प्लेयर मेळ्ळे जाल्यार आमकां बरो हांगा परत एकदां खेळ पळोवपाक मेळटलो. हेचे व्हिडियो करून केल्ले वतले, मागीर युट्यूबाचेर आमचो हेचें प्रसारण आसतलें. हे सगळ्यो ज्या प्रमाणे जे जावपाक जाय की आख्खी गोंयभरच न्ही की आख्खी युट्यूबान म्हणटा की आख्खी वर्ल्डाक हो टुर्नामेंट पळोवपाक मेळटलो.
की सगळ्यांनी परत एकदा हांव जे प्लेयर आसात, जे ओनर आसात, तांचे कडेन हांव रिक्वेस्ट करता, तुमी बेगींतल्या बेगीन आपलें नांव हांगा रेजिस्टर करचें, प्लेयरांनी आपलें नांव नोंद करची, जेणे करून आमकां रोखडाच ऑक्शन करपाक आनी जे फुल्ली हे आसा, जी वाटचाल आसा ती करपाक खूब सोंपें जातलें.